हांव विठ्ठल नाईक, प्रेसिडेंट फार्मर्स क्लब ऑफ नाशनाला आणि माझ्या वांगडा हा आमचे वायस सेक्रेटरी फार्मर्स क्लबाचे प्रकाश कदम. ह्या वर्सा आमी अशें चिंतले की आमी हांगासर प्रोक्युरमेंट सेंटर चालू केले हल्दोणान आनी खंय तरी शेतकऱ्यांक फायदो जावचो भाजी घेवपाक लागून. तेका लागून आमी म्हटले पयलीं क्लबाच्या थ्रू एक प्लॉट तयार करया आनी ह्या हेचेर आमी एक ट्रायल बेजीस म्हणून 1000 स्क्वेअर मिटराचो आमी हे फावट वांयग्याचो प्लॉट तयार केलो. आनी प्लॉट तयार करता आसतना जो आमकां पयलो टायम आसलो तो आमच्या प्रोग्रामाक लागून टायम मेळलो ना म्हणून आमी मार्चान चालू केलो. आनी जे आतां खंय तरी जुनाचो फर्स्ट वीक मेरेन आमकां बरी वांयगी मेळपाची आसली. म्हणजे म्हाका दिसता सादारण एक फावटीक आमकां 150 ते 200 किलो वांयगी काडपाची इतलें आसलें. हे आतां 2-3 आमचे थोडे जे पिड्ड्यार जाल्ले आसा तेतून कमीत कमी आमकां म्हाका दिसता कमीत 20-25 हजार लुकसाण जाल्लें आसा. आनी हो जो पावस पडला तो पावस वर्षी ह्या टायमार पडपाचो ना, पूण कोणाक कितें प्रॉब्लेम ते कांय कळना आनी त्या हेचे वरसून पावस पडलो तेका लागून आमचे खूब लुकसाणी जाल्ली आसा. आनी ह्या हेचेर आमी चिंतलेले की नाला बिला सगळे आमचे जे उरल्या मेन जे आमच्या तळ्याकसून कनेक्ट जाता पॉइंट ते सुद्दां लास्ट इयरूय आमचे उरलेले अशेंच पावसाक लागून आनी हे फावटूय सेम प्रॉब्लेम जालो. आनी पावसाक लागून हे फावटी आतां शेताचे आमी हे फावट तर चिंतलेले की शेतां बितां खूब प्रमाणान चालू करपाची जी पडींग आसा ती, पूण म्हाका दिसता खंय तरी हे आतां उदीक चगपाक लागून करूंक मेळटलें काय कितें तें आमकां आतां कांय सजवाना. तेन्ना म्हाका दिसता गव्हर्मेंटान हेचेर खंय तरी विचार करचो की जाता जाल्यार जे नाला आतां JCB काय देंवोवपाक भितर पॉसिबल ना, तेन्ना खंय तरी एक चैनीचे जर आमकां JCB अवेलेबल करून दिलें जाल्यार तरी आयज मेरेन आमकां खंय तरी चान्सीस आसा. आमी चिंतता की आमकां दिसता की म्हाका दिसता गव्हर्मेंट खंय तरी आमची आयकून घेतलो आनी खंय तरी आमकां हे नाला बिला सगळें उसकोवपाक हेल्प करतलो. आमी जी पिड्ड्यार जाली म्हणटा ती कितें उदकान उरली म्हणटकूच जी वांयगी आसा ती सगळो कलर तेजो चेंज जाता आनी ती काळी पडटा आनी सारकी एक बुळबुळीत कशी. तेका लागून चडशी जी वांयगी आसा म्हणजे ती सगळी पोनाक जी उदकार जी लागलेली आसा तितली वांयगी सद्या पिड्ड्यार जाल्ली आसा. सद्या कितें रेट मेळटली? रेट जी म्हाका दिसता वांयग्यांक अंदू जी रेट आसा ती खंय तरी सादारण 26 रुपया मेरेन मेळटा आमकां. केन्नाय वाडली जाल्यार 30, एकदां केन्ना 32 मेरेन पावल्ली आसा. म्हाका दिसता हांव मागता हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशना कडेन की एक 30 रुपयान तरी एक स्थिर रेट दवरची आमकां, जेणे करून शेतकऱ्यांक खूबसो हें जातलो. कित्याक 26 रुपया ही खूब कमी जाता. कमीत कमी म्हाका दिसता एक 30 रुपया तरी स्थिर जर दवरली जाल्यार शेतकऱ्याक खंय तरी फायदो. आनी फुडल्या वर्सा आमी मोठ्या प्रमाणात लागवड करपाची चिंतलेली आसा.